वेळ बाब देव बरें करूं आयज मेवपाक आनी आयज तुमी ऑल द वे हिंगा कारापर लोकांक सपोर्ट करपाक येयल्या. कशे भाशेन तुमी दिसता आनी कितें बदल जातलो हे जे स्टेप घेतला कारापूरच्या लोकांनी? पळय, आयज 100 दीस जाता हे लोक सिट इन प्रोटेस्टार बसले पळय ते. कित्याक ताचे पयलीं तांणी सगळे जे डिपार्टमेंट आशिल्ले तांकां एप्रोच जाले, आरटीआय घालून डॉक्युमेंट्स काडले, पंचायतान गेले, पंचायत कोऑपरेट जावना, एमएलए आयज पासून थंय येवंक ना. ज्या मनशाक ताणें निवडून काडलेलो, ज्या मनशान सांगुल्लें आपूण गांव सांबाळटलो, लोकांक सांबाळटलो, आमचें पर्यावरण सांबाळटलो, आमची जी संस्कृती आसा ती सांबाळटलो, ते कित्याक गेले ते सगळ्यांक खबर आसा. मनी टॉक म्हणटा पळय ते बीजेपी सरकार, मनी टॉक. आनी जेन्ना ते चीफ मिनिस्टर अशी पासून पावले, द हेड ऑफ द गव्हर्नमेंट, तेन्ना तांकां कळून आयले आमकां न्याय मेळचो ना म्हण. आनी तेन्ना आमी सिट इन प्रोटेस्ट स्टार्ट केलो. आनी आयज 100 दिवस जाता तांचो तो प्रोटेस्ट आनी दिल्ली शिफ्ट केला. कित्याक दिल्ली हो आवाज हो जो प्रधानमंत्री आसा, जो डबल इंजिन सरकार पळय म्हणटा, जाचो सरकार तो आयज प्रधानमंत्री आसा, ताणें गोंयकारांच्या पांयां पडपाक जाय आनी देव बरें करूंक म्हणपाक. 2013 कन्व्हेन्शन जाल्लें बीजेपीक आनी ताका कन्व्हिनर ऑफ एनडीए म्हूण इलेक्ट केलो गोंयांत. म्हणजे ताजी पळय जर्नी स्टार्ट जाल्ली ती गोंयांत स्टार्ट जाल्ली आनी ताका आयज आयकूंक येना. सो ताजी जर्नी आतां गोंयांत सोंपतली. आनी हे आमी आवाज कारापूरचो काडपाक कारापूरचो लोक हांगा आयला. काँग्रेसाचे तरफसान हांव आनी आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट बाब सुनील खंवटणकर आमी दोगूय हांगा आयल्या. लोकां बरोबर आसा आमी. आनी ही लढाय आमी जशे लोक फुडें व्हरता पळय तशे आमी आमची पार्टी तांचे बरोबर आसतली. कारापूरच्या स्पेशली आयज 100 दीस जावन येयले आनी इलेक्शनाक आतां आनीक 3 महिने 4 महिने धरा तुमी. हेतून आतां चेंजीस केल्यार 39A चे चेंजीस केल्यार तुमकां दिसता फरक पडटलो? पळय, 39A इज गैर कानुनी म्हणटा पळय तो. तांणी 16 बी हाडलो, 17(2) हाडलो, 39A हाडलो. हे सगळें हाडटा कित्याक? वो सरकार पळय, हे पळय मिनिस्टर आनी एमएलए आसा तांकां तकली ना. सरकार चलता तांकां तकली ना. हे बिल्डर येतात, पयलीं ते जमीन आयडेंटिफाय करता आनी जी जमीन तांणी कब्जा करूंक जायना ते कायदो हाडून पडूंक सोदता. आनी ते कायदो हाडपाक ही पळय ब्रूट मेजॉरिटी आसा बीजेपी सरकाराची, जी डबल इंजिन, तांकां हांव एसओएस सरकार म्हणटा. एसओएस, सोल्ड आउट सरकार. भारतीय भ्रष्टाचार पार्टी पळय आसा, भ्रष्टाचार जनता पार्टी, ते मागीर कायदो हाडटा, विथ ब्रूट मेजॉरिटी पास करता आनी ह्यो जमनी आमच्यो कब्जा करता. अरे आमचें गोंय, सोबीत सुंदर गोंय, आख्या जगभर फामाद आसा फक्त आमच्यो बिचीस आसा, नॅचरल बिचीस. आमची दोंगर आसा, आमची झाडां पेडां शेतां भाटां, हे सगळे आमच्या देवान दिल्ले आसा. आमच्या वडिलांनी शेकड्याचे शेकडे सांबाळून दवरलेले आसा. ही पळय लोक आसा एसटी कम्युनिटीचो, तो 6000 पयलीं एज पर रिसर्च 6000 वर्सां पयलीं सान गोंया सांबाळून दवरलेले आसा. आनी आयज त्या लोकांक आपणाचो हक मागपाक दिल्ली येवचो पडटा. म्हणजे ही परिस्थिती गोंयची जाल्ली आसा, ह्या भ्रष्टाचार जनता पार्टीन केल्ली आसा. सो आमी सगळे गोंयकार एक जावन ह्या सरकाराक सारको बंडल करून उडयतले भायर. आनी मोदीक हे वॉर्निंग की तुजो ते एक्सपायरी टायम पळय आसता मेडिसिनाचेर, तसलो एक्सपायरी टायम आयल्लो असो. जे तुझे विमान टेक ऑफ जाल्ले गोंया, ते विमान आतां थंयच लँड जातलें. दिस विल बी द एंड ऑफ भारतीय जनता पार्टी.